जेंचो बर्थ रजिस्ट्रेशन केवळ आसा रजिस्ट्रेशन ताका हेचो व्हडलो प्रॉब्लेम ना. जेणे पासपोर्ट घेतल्या सिटीजनशीप घेतल्या तांच्या बाबतींत हो विशय उरता. म्हणजे इट इज लायक सरेंडरिंग इंडियन सिटीजनशीप. त्यामुळे ह्या बाबतीचेर म्हाका दिसता जनतेन आतां विचार करूंक जाय. जे जे सकाळ फुडें थंय आल्तिनो लायन लायतात वतात आनी आतां पावसानूय ताणें मातशें विचार करूंक जाय. पोटा पाणया खातीर आमी खंय वचपाक हरकत ना, पण सिटीजनशीप घेता आसतना आनी हांगासरली सिटीजनशीप सरेंडर करता आसतना म्हाका दिसता विचार करूंक जाय. पॉयंट ऑफ इंट्रोस्पेक्शन, इश्यू फॉर इंट्रोस्पेक्शन फॉर ऑल ऑफ अस. There are allegations against 2 MLAs in this regard, but I believe it is regarding birth registration. Both of them have not surrendered Indian passport as far as my knowledge goes. But there are allegations. Not only these two, but in the past also, there were public representatives who had the same issue or who were in this dual citizenship, who were involved in this problem. It is time that we need to be alert and we need to have clarity over this issue. So how would your government take action on this when you talk about land and all? No action. What action I will take? भारत आनी पुर्तुगालचे दोट्टी नागरिकत्व आशिल्ल्या गोंयकारांक दोनूय देशांमदले एक कितें तरी दवरचें पडटलें. केंद्रीय गृह मंत्रालयान नेमिल्ल्या समितीच्यो शिफारसी मानून घेतल्यात. अशा सगळ्या केशींचो केंद्र वा राज्य स्तराचेर डेझिग्नेटेड ऑथॉरिटी नेमून नियाळ घेतले. ताका लागून दोट्टी नागरिकत्व आशिल्ल्यांक भारतांत रावतले जाल्यार पुर्तुगालची बील ऑफ आयडेंटिटी सोडची पडटली. ह्या निर्णयाक लागून 2 लाख गोंयकार हुमकळ्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार.